हॅलो गायज, वेलकम टू माय व्लॉग. कशी आहात तुम्ही सगळी जण? आयज चवथीचो चवथो दीस. सो हांव आनी वेदांत चल्ले आतां साखळेच्यान येवन पळयत जाल्यार हांगासर कौशीक समळ सारकी करता. आमी मागीर बसले आरती सुरू केली आमी मागीर. सो आरती आमचे वांगडा एकलो पेटी मास्टर आमचो अण्णा आसलो. सो तो पेटी वाजयतालो आनी आमी हांगासर आरती करताले. आनी हो आमचो कुडण्याचो भाचो. सो आतां आमी भजनाक बसले. सो हांव भजनाक बसा ल्हान आसलो तेन्ना. आतां हांव फस्ट टायम म्हणजे खूब तेंपांनी बसलो भजनाक. बसया म्हटलें भजनाक. तातूंत आमचो प्रॅक्टीस करतालो कासाळ वाजोवपाचें, कशें वाजोवपाचें कितें तें. प्रताप काकागेर आयज सत्यनारायणाची पुजा आसली. सो आमी थंय पुजेक गेले आरती करूंक. आनी आमची सगळी चिल्लर बायटी आमी आरती करता. आरती करून सगळ्यांक भूक लागली. सो आमी सगळे जाण जेवपाक गेली. ही आमची टिचर जिविता आनी ते आमचे मॅक्सिमा. आनी हो आमचो काका, तेंगेर पुजा आसली. सो आरती करून फूल जाम जाले आयज आमी. आयज मज्जा येयली. सो हांव म्हजो हांगासरूच ब्लॉग सोंपयता. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग.